सुमेस्तांग मोगाचे प्रणाम। हांव डॉक्टर फ्रीडा रोड्रिगस, सान पाउल फिरगज बुळकुंजे हाजी उपाध्यक्ष। ह्या वर्सा आमच्या फिरगजेक 110 वर्सांचो संभ्रम। सुबीत गुडे दोंगर, बोईंबाट, शांबावी न्हंय ह्या सर परिसरांत सुबोन आसचो आमचो सुबीत गांव बुळकुंजे। ह्या गावांत विविध जातीचो लोक जियेता तरी सर्व जातीमध्ये एकवट माया मोग दिसून येता। एकवटाक नाव वेल्लो गांव जावन आसा आमचो बुळकुंजे। जाती विंगड, भास विंगड, संस्कृती विंगड जाल्यारी सर्व एक आवयच्या भुरग्यां बरी आमी जियेवन आसा। हाका एक उदाहरण दिवचें तर कोरोनाच्या वेळार हर जाग्यांनी वस्तूंचो अभाव जाल्लो तर बुळकुंजेन खंयच्याय वस्तूक अभाव जावंक ना, कारण एकामेका वांटून घेवन सांगातपणान कष्टांत दुखांत संतोषांत सांगातात जियोवचे, एकामेका सांगात दिवचो हे जावन आसा आमच्या बुळकुंजेची विशेषता। ह्या बुळकुंजे परिसरांत सर्व जाती कातीच्या लोकांक मोगांत एकवटांत सांभाळचो जावन आसा आमचो मोगाचो पात्रोन सान पाउल। केवळ क्रिस्तावांक मात्र न्ही, अक्रिस्तावांकी सान पाउल देवेर म्हळ्यार विशेष भक्त। ह्या सान पाउलाच्या मनाक 110 वर्सांच्या उगडासाक आमी सान पाउलाचे एक स्मारक निर्माण केला आणि हाचे उक्तावण ह्याच जूनाच्या 20 आनी 9 तारखेर आसतले। हातू विशेषता म्हळ्यार आमी बुळकुंजेंतली तिनी धर्माची सांगाता मेळोन हाचे आचरण करता। तर मोगाचेनो ह्या आचरणाक सर्वांचो सहकार हांव आशेतां। सर्व आमी सांगाता मेळया, हाताक हात दिवन वावुरया, एकवटान मोगान आनी मिनतेन बऱ्या मनान हे कार्य यशस्वी जावंक तुमचो सुमेस्तांचो सहकार आशेतां। सुमेस्तां आमी सांगाता वावुरया। देव बरें करूं।